फाटले 9 दीस देवाच्या उतराचेर आटापलोल्या आनी मानेवंत आग्नेलाच्या जिविताक लागू जातल्या विशयांचेर आमी खोलायेन नियाळ केले. मानेवंत आग्नेलाच्या सोर्गवाशी जाल्ल्या दिसा ह्या विशयाचेर नियाळ करता. आमकां भागेवंतपण जोडूंक मानेवंत आग्नेलाच्या पावलांनी सांगातान चलुया. देवाच्या भुरग्याची यात्रा म्हणल्यार देवाच्या आनी एकामेकाच्या सांगाता चलपाची यात्रा. आमचो भाव मानेवंत आग्नेल आमच्या बावडताची यात्रा करूंक सोबार तरेनी आमकां प्रेरणा दिता. मानेवंत आग्नेलाच्या ओप्रूप देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासतना आमी खेरीतपणी तो खरेंच सोर्गीच्या राज्यांत भक्ताच्या एकतारांत आसा म्हूण पवित्र इगोर्स मातेन दोबाच्यान जाहीर पोरगोटणी करूंक विनंती करता. आनी मानवंताच्या पावलांनी चलून आमी देवाचे राज बांदूंक पावूंक मागता. येयात आनी देवाची कृपा अनुभवात. मिसाची इंतेसावां. बेबली मास्कारेनस जोल्मा दिसा बोरी भलायकी मागता. इजदोर मास्कारेनस माजोड्डा. दिनवासनेचें मीस सोकोरो फेर्नांदीस आनी ताची फामील बांबोली. गॉडवीन आनी मोनिका हांकां मानिवंत आग्नेलाचे मजतीन देवान भुरग्याचें देणें दिलें म्हूण दिनवासता. मॅक्सन आनी सेल्सी आगासाई. बोरी भलायकी मागता पेपेचुआ जोकिना सांताक्रूज. एलिस्टन आग्नेलो सिल्वेरा जोल्मा दिसा दिनवासता आनी बोरी भलायकी मागता. आंतोनियो लिबर्टी सिल्वेरा. लग्ना दिसा देवाचें बेसांव मागता. जेलीन आनी वेलन्सी डिक्रूज चांदोर. जोल्मा दिसा बोरी भलायकी मागता. कोंसेसांव कोस्ता पंचवाडी. फामिलीक बोरी भलायकी मागता. फ्रँक फेर्नांदीस सांताक्रूज. स्कायला आनी वेंचेसली रिबेलो जोल्मा दिसा बोरी भलायकी मागता. सातोरिनो आनी वेना वारका. रॉस्टन जोल्मा दिसा बोरी भलायकी मागता. जॉनिता फेर्नांदीस वेली. फामिलीक बोरी भलायकी आनी शांती मागता. आंतोनियो फेर्नांदीस कलांगूट. दिनवासनेचें मीस जॉयल आनी वेलोनिया पोंबुर्पा. दिनवासनेचें मीस वेली आनी अंजेला कलांगूट. बोरी भलायकी मागता. जॉन आनी वायलट नेवरा. दिनवासनेचें मीस रुबन आनी फ्लॉसी ग्रेशियस आगासाई. एलेस्टर पेरीस बोरी भलायकी आनी बोरी नोकरी मागता. फेलिसिदाद पेरीस कांदोली. सगळीं आमी उबी रावया. देवा मुखार उबो रावच्या आमचे मदल्या फावो कोण, फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. ताचे उतर कानार पडो साल्याची गोडूच उरो कशा आमकां जिवीत आयज देव आमचो उलयतलो. कशा आमकां जिवीत आयज देव आमचो उलयतलो. ताच्या जेवणांत घेवच्याक वांटो कोणी आमकां मारलो उलो. आपल्या भुरग्याक सोर्गा वेलो मोगाळ बापूय वांटो उलो. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांची नावी सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, तुमकां सगल्यांक मानिवंत आग्नेलाचे 96 आनी 6वी पुण्यतिथीच्या दिसाचे समारोपणीक माये मोगाचो येवकार. फाटले 9 दीस आमी सांगातान देवाचे उतराचे नियाळ केला आनी मानिवंत आग्नेलाच्या जिविताची देख आमचे जिणेक लागू करूंक घेवंक प्रयत्न केला. आयचो विशय आमच्या भाग्यवंतपणाक पावूंक मानिवंत आग्नेलाच्या पावलांनी सांगाता चलुया. देवाच्या भुरग्यांची यात्रा म्हणल्यार आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे सांगाता आमी एकामेकाच्या सांगाता चलपाची यात्रा. ही यात्रा करी कशे परीन चलूंक जाय हाचेर आमी नियाळ करीत आयल्या. जेजू जो वाट, सोत आनी जिवीत, आमी सर्गीच्या राजाचे वाटेर चलतना आमचो सांगाती ह्या आयज आमी नियाळुया. मानिवंत आग्नेलाच्या देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासतना तो चलवली सर्गेची राजाची वाट जेजू आनी एकामेकाक बागाक घेवन आमी चलुया. दिनवासनेच्या मनान ह्या मिसांत बलिदानांत वांटो घेतना पवित्र सोबेन मानिवंत आग्नेलाक बेगीनूच सांताचो मान परगट केल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. बाबा भयणानो, आमी कातोल्क मनशां आनी आमच्या कातोल्क धर्मान भागिवंतांक, मान्यवंतांक, भक्तिवंतांक, देवाच्या चाकरांक व्हड जागो आहा. कित्याक आमचे भशेन मनीस जावन जावनूय जेजूचेर नदर मारून, जेजूच्या पावलांनी पावलां घालून जेजून केलें तशें तांणी केलें. आयज आमी हांगा पाद आग्नेला पासत देवाक दिनवासूंक आयल्या, कित्याक तो जावन आसा आमकां एक नमुणो. देवान सगल्यांक आमकां पवित्र भाग्यवंत जावंक उलो केला आनी ह्या पवित्रपणाचे वाटेर चलोवंक जायतीं मनशां म्हाका आनी तुका देख जावं येता. एक म्हळ्यार आमचो मान्यवंत पाद आग्नेल. तर ह्या मिसान देवाक ह्या भाग्यवंत मनशा पासत दिनवासुया, ताका पळोवन जेजूच्या पावलांनी चलोवंक उत्तेजन घेवया आनी हें करूंक कृपा आनी बळ मागुया. आनी जायते पावटी जो उलो देवान म्हाका आनी तुका केला भाग्यवंत जावपाचो, पवित्रपणान जियोवपाचो, ह्या उल्याचेर घडये हांवें बेसार माय केल्या, बेरे कान दिल्यात. तर ह्या वेळार ओहल्या आनी दुसऱ्या पातकांचे आमी बोगसणे मागुया आनी कोती बरीत काळसान म्हणुया, हांव पाकी सोद पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोवड अपराध. ह्या बसत भाग्योन सदांच सागवार बरी सगल्या देवदूताक आनी भक्ताक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विरोधी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. Sumbia kakutkur, kakutkur. Krista kakutkur, Krista kakutkur, kakutkur. Sumbia kakutkur, sumbia kakutkur, kakutkur. मानेवंत पाद आग्नेलाच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासुया आनी सगलीं बरोबर म्हणुया मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा, स्वर्गीच्या राया, सत्पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासाव. तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुत्रा, सोम्या देवा, देवाची शेरी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच सुपवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच सुपरमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा, कोश्टा अडचणीक सांपडलोल्या तुज्या चाकरांची मागणी तूं सदांच काकलुतीन आयकताय. तुज्या बरेपणा खातीर आमी तुका आर्गां दिता आनी सगल्या वायटांतली सुटून सदांच संतोसान तुजी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव, तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. इजेस प्रवोद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हजी पोजींक बुजवोन दियात, तिका बुजवोन दियात, म्हणटा तुमचो देव. जेरुजलेच्या काळजा कडेन उलयात आनी तिका उलो करून सांगात, तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकाचें फारीकपण जालें. सगळें तिच्या कोटेपणाक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट कास्त तिणें भोगली. एक ताळो आर्दोटा, अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात, अरण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमार्ग करून दवरात. सगळीं फालकी बरोवन येवं दी, दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकल पडूं दी. सगळीं ऊंच कोडपां सपाट जमीन जावं दी आनी सगळें लांब लांब दोंगराचें मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली, कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं. एक ताळो हुकूम दिता, परगट कर. आनी हांवें पोर्तिपाल केलो, कितें परगट करूं? आख्खें मनशाकूळ म्हळ्यार तोंड आनी ताची सोबिताय शेतांतल्या फुलां इतली. सर्वेस्पराचो स्वास ताचेर पडटा तेन्ना तोंड सुकता, फूल बावता, पूण देवाचें उतर सदांच तोखता. सियोनाक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, ऊंच पर्वताच्या तेंगशेर चडून वच. जेरुसल्याक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताळ्यान बोब मार, बिराती विणे बोर मार. जुदाच्या नगरांक सांग, हो पळे तुजो देव. पळे सर्वेस्पोर आपले पदवेन येता, आपल्या बळान सगळें आपल्या हातान करता. जैताचें इनाम ताचे बरोबर येता, ताच्या जैताचीं सगळीं चिन्नी ताचे फुड्यान वेतात. मेंढरां राखणो कसो तो आपल्या हिणांक चरयता, आपल्या हातांनी मेंढरुल्यांक उखलता, तांकां आपले कांकेंक मारून व्हरता आनी पोरां काडटल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावं दी, हो पळे तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. आनी एकदां म्हणुया, हो पळे तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक पृथुमे वयर देवाक सोन गितां गायात. परमेश्वराच्या मनाक गितां गायनां घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, पोरगोटात तारण ताचें. जबाब हो पळय तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. ताची मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात. सगल्या पोरसांक कळोयात ताची कोतीक विजमितां. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतल्यान बें दवरचें. जबाब हो पळय तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रानू गाजोवन सांगात. ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. सोर्ग सगलो आनंद भोगूं, उलासूं आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागोर, आयकूं दी ताचो गुणगुण. जबाब हो पळय तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. फळां सयत पिकाल जमीन, बुरकुटूं आनंद भरीत. रानांतलीं सगलीं झाडां मुरगोटूं कुशाल भरीत. मनसुबी प्रितुमेची, सगली नीट संवसाराची. पोरजाची कोच्याक जोटी, परमेश्वर होबळे येता. जबाब हो पळय तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. भागीवंत पेद्रूचे पयले चिटी वेलें वाचप. देखून तुमची मनां सारकी मेकळी करून आयती रावात. जेजू आनी क्रिस्त दिश्टी पडटलो तेन्ना जें सोडवचें देणें तुमकां मेळटलें ताचेर पूर्ण विस्वास ठेवात. देवाची खालती पाळोक भुरगीं जायात आनी तुमी सोत वळखो नासल्यात तेन्ना तुमी तुमच्या वंदोवण्या प्रमाणे चलताल्यात तशें आतां करूं नाकात. परतेंच सगलें तुमचे चालींत पवित्र जायात, कित्याक जाणें तुमकां आपयल्यात तो पवित्र. अशेंच पवित्र पुस्तक सांगता, हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. अमको वो तमको म्हूण पळयनासतना जोण एकल्याच्या करण्या प्रमाणे जोण एकल्याची नीत करता ताका हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. अमको वो तमको पळयनासतना जोण एकल्याची करण्या प्रमाणे नीत करता ताका तुमी बापा म्हूण उलो मारतात. म्हूण ह्या परदेसान जियेतना ताची खरी भोक्ती करून चलात. तुमी तुमच्या पुर्वजां कडची पोलक्या तुमच्या चाल घेतली ते चालींतलें देवान तुमकां सोडयल्यात न्हय कसलीच विनाशी वस्तू वरवीं न्हय म्हूण रुपया वो भांगरा वरवीं, पूण निश्कोलूंक आनी कोतावीन मेंढऱ्याच्या मुणगे क्रिस्ताच्या अमोलीक रोगता वरवीं. हाचो उगडास दवरात. संवसार रोचचे आदीं देवान क्रिस्ताक नेमून दवरलो, पूण ह्या निमाण्या काळार तुमचे खातीर ताका परगट केलो. ताचे उदेशी तुमी आतां देवाचेर भावार्थ दवरला. खरें म्हणल्यार देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवन करून मोहिमेंत उबारलो. देखून तुमी देवाचेर भावार्थ आनी बोरवांचो दवरूंक पावल्यात. देवाचें उतर हें. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Soy sobre spora, soy sobre spora, soy sobre spora. Soy sobre spora, soy sobre spora, soy sobre spora. देवाचे उतर आयकता ती. आनी ताची खुशी पाळटा ती. Soy sobre soy sobre soy sobre soy sobre soy sobre soy sobre. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोबया. शिसां भितरले दोग जाण जेरुजाल्या तावन सुमार 11 किलोमिटर पयस आसलोल्या एम्माऊस नांवाच्या गांवांत वेताले आनी जें सगलें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें, ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खुद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो, पूण ताका ओळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. ताणें म्हणें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लेओफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणें, जेरुजाल्यांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलेलो तूं एकलोच हांगा जात्रेकार गाय? ह्या उतराक ताणें म्हणें, कसली खबर? तांणी म्हणें, नाजारेतकार जेजू विशीं घडलां ताची. देवा आनी आख्खे पोरजे मुखार कोरण्यांनी तसो उतरांनी पदवेन बोल्लोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल यादनिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फॉर्मोण मारूंक धरून दिलो आनी खुरसार किडायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आज तिसरो दीस जालो आनी आमच्या भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडचे आदीं ताच्या फोंडाशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें सांगात म्हूण परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमच्या बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोले तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणें, कितले म्हूण घोळये आनी प्रोवाद्यांनी सांगलोलें तितलेंय सोत मानूंक जोड मोनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवान भितर सरूंक नाका आसलें काय? मागीर मोयजसा आनी सगल्या प्रोवाद्या मेरेन आपणाक लागतात तितल्याय शास्त्रांचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो. इतलें म्हणसर ते वेताले त्या गांवा लागशी पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी पोरातून मागलें, आमचेशी राव, सांज जाली आनी दीस दारीर पडचो जालो. आनी तो तांचे सांगाती रावूंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका ओळखलो, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर उलपताले न्हय? आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसल्याक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगाता एकटोलोली आसली ती तांकां मेळ्ळी. आनी हांणी सांगलें, सोमी खरोच पुरो जिवोन जाला आनी सिमावाक दिश्टी पडला. आनी तांणी वाटेर घडलोली खबर दिली आनी कशे भशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका ओळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, मान्यवंत पाद आग्नेला पसत देवाक दिनवासूंक आमी हांगा आयल्या. भाग्यवंत मान्यवंत पाद आग्नेल कित्याक ताका आमी मान दिता काय? कारण एकूच, आमचो सोमी जेजू क्रिस्त हा आनी सोमी जेजू क्रिस्ताक आपल्या जिवितान घेवन ताच्या शिकोवण्यांनी आपलीं पावलां घालून तो चल्लो आनी इतलेंच न्हू, दुसऱ्यांकूय अशें करूंक ताणें आदार दिलो. ताका लागून आयचो आमचो विशय ओय दुबाविरेत पाद आग्नेलाच्या जिविताचेर नदर घालूंक आपयताच, पूण त्या भायर म्हाका आनी तुका जेजू क्रिस्ताच्या दर एका पाटलावदाराक उगडास कोत्ता आमचें मूळ आपोवणें, आनी तें म्हळ्यार भागिवंत जावपाचें, पवित्र जावपाचें. पाद आग्नेल आमकां आदार दिता. जेजूच्या पावलांनी तो चल्लो तो हो आमी ताची देख घेवन दुसऱ्यांक सांगाता घेवन पवित्रपणाच्या वाटेर चलूं. आतां जायते पावटी हांव आनी तूं म्हणटा ते भागिवन हांव पातकी, पूण जरी तर आमी लेवी शास्त्राचें पुस्तक उकडलें, उलो मारलेलो आहा 11व्या आवेस्वरान, तुमचो देव पवित्र तेच भशेन तुमी पवित्र जावंक जाय. आनी हीच उतरां आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्योन पेद्रू आपले पयले चिटीन आमकां उगडास कोत्ता. तर आतांच्या काळार भागिवोन जावप, पवित्र जावप कोहें जावं येता काय? सांता भोक्ताची देख हाच, पाद आग्नेलाचें जिवीत आमी वाचलाच, पूण एक धाकटी खबर सांगता जो घोडये एक खबरेंतल्यान म्हाका आनी तुकाय भरवासो मेळत, पवित्र म्हज्यान आनी तुज्यानूय, भागिवंत म्हज्यान आनी तुज्यानूय जावं येता म्हूण. हांव एके फामिली कोकोता, व्हडली गिरेस्त फामील न्हू, व्हडली इस्पा भायर इंटलॅक्च्युअल शिकलेली फामील न्हू, क्रिस्तांव फामील, जेजूचेर पातयेतेली फामील. पूण दर आयतारा दिसा ही फामील एक वस्त कोत्ता. कसली वस्त काय? सकाळी फुडें मिसान जे वांटो घेतल्या उपरांत सांजेच्या आदेसा ती मेळटात आनी सांजेच्या आदेसा मेळ्ळ्या उपरांत मागण्यान थोडो वेळ सारल्या उपरांत ती अहें म्हणटात, आयज देवाचें उतर, आयज पाद्रीन सांगलोलो सेरमाव आमच्या जिवितान ही वस्त करूंक आमकां आपयता, देखीक बोगसणें दिवंक आपयता, हे सुमान भर तो हें करूंक आमी प्रयत्न करुया. आनी हे सुमान भर जरी तर कोणाक बोगसूंक जाय, जरी तर घेतलेले सेवा करूंक जाय, जरी तर घेतलेले ल्हानविकायेन जिवंक जाय, आख्खे सुमान भर आपल्या जिवितान होरेच ते जिवंक प्रयत्न करतात. आनी सोनवार आयलो म्हणटकूच दुसरे दिसा मिसाक वेचे आदी ती मोलावणी कोत्तात, केल्लें हांवें, करूंक प्रयत्न केलोलो हांवें, जरी तर केल्लें देवाक दिनवासतात कित्याक देवाच्या आदारान हें घडोवन आयलां, आनी जरी तर करूंक ना ती मागतात देवाची कृपा बोगसण्यांतल्यान फाल्यां तो हें करूंक चालू दवरूं. इश्टानो, एका म्हणटात आमचें क्रिस्तांवपण जियोप, एका म्हणटा आमी भागिवंतपणाचे वाटेर आमची पावलां मारूंक, व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करूंक घडये म्हाका आनी तुका देवान आपोवंक ना, पूण आमचें क्रिस्तांवपण उमेदीन रुचीन जिवितान वेव्हारान घालून जियोंक आपयल्या. आतां जरी तर हांवें तुमकां विचारलें आमचो कातोल्क धर्म कित्याचेर दवरलेलो आहा, सगलीं ओ जायतीं जाणां तुमी म्हाका जाप दितली आहली, दोन बुन्यादीचेर, देवाक आमच्या जिवितान सुवात आनी भावा भयणीचो हुस्को. आनी जो मनीस आपल्या जिवितान ह्यो दोन वस्तू करूंक प्रयत्न कोत्ता, म्हज्यान म्हणूं येता तो आपलें क्रिस्तांवपण खरेपणी जियेता. आनी आयज म्हाका खुशालकाय भोगता सांगूंक, जायती म्हजी क्रिस्तांव बाबा भयणां तुमचेच मदली कितली जाणां आसतली प्रयत्न कोत्तात जेजू म्हजो सोडवणदार, जेजून हें शिकयलां, जेजून तें करूंक उलो केला, ताच्या पावलांनी हांव पावलां मारूंक प्रयत्न करतलो. आनी पाद आग्नेला भशेन भाग्यवंत मनशांचें जिवीत तांकां हें करूंक आदार दिता. पूण कोण कोण आमी आमी न्हू आमच्या क्रिस्तांवपणाची गाडी न्युट्रलान घातल्या आनी देंवतेर सोडल्या. वयता ती चलता, उमेद ना, रूच ना. आमचें क्रिस्तांवपण होरेंच जेजून कितें सांगलां तें जिवितान वेव्हारान घालूंक प्रयत्न ना. तेका लागून आयची वाचपां पवित्र जावंक, भागिवंत जावंक आमकां आदाराची जाता. आयचें पयलें वाचप भाग्य इजाइयस प्रवादाच्या दुसऱ्या भागांतलें वाचप. मनान धरूंक जाय आमी की जेन्ना हें वाचप बरयलेलें, बुजवणेचीं उतरां दितलें वाचप बरयलेलें, इस्रायल पोरजा बाबिलोनियाच्या निर्वाशीपणांत आसली. तांकां गोमून येयलेलें आपल्या पातकाक लागून ओ ही ख्यास्त आमकां फावो जाल्या आनी ती समजताली देव आमकां विसरला. कित्याक थिंगा तांच्यो परबो ना, तांचें मंदीर ना, तांच्या देवाक भोजण करूंक सोंपेपणां मेवना, राजा ना, जमीण ना, आनीक चाकरां कहीं थिंगा आहात. आनी ह्या तांच्या दुखाच्या कोणान इजाइयस प्रवादी ही बुजवणीची उतरां घेवन येता आनी सांगता तांकां टायम येयलो मारोग तयार करपाचो आनी हो मारोग तयार जातलोच. आनी जेरुजाल्या तावन सियोना तावन, सियोन जावन आहा आनी एक नांव जेरुजाल्याचें, थंय तावन तुमी देवाक परतून परगट्टली. इश्टानो, थोड्या तेंपान आदवेंताचो काळ सुरू जातलो. परतून जुआंव बातिस्ताक लागू कहे हें वाचप आमी परतून नियाळटले. पूण म्हज्यान आयज म्हणूं येता की मान्यवंत पाद आग्नेलान ओहली बुजवणीची उतरां जायत्या जाणांक दिली. खेरीत भशेन येत्या येत्या मनशाक जाका दिसताली देवा मुखार हांव गोन केस, म्हज्या पातकांक बोगसणें ना, जो कोण पातकाच्या वोज्याकार चेपून वेतालो, जो आपल्या व्होंडावण्याकाल आड झगडटालो पूण जायनासलें ताचे लागीं पोत्तून पोत्तून पडटालो, जायत्या जाणांचो ओतबीक गुरू जावन जायत्या जाणांक खुमसो तरींतल्यान तांणी ही बुजवणेची उतरां दिली आनी तांच्या दुखाच्या कोणांतल्यान किरीत भशेन ओतमीक कोणांतल्यान भायर काडूंक प्रयत्न केलो. आयचें दुसरें वाचप एक गौडीक चिटींतलें वाचप, बागयोन पेद्रूचे पयले चिटींतलें वाचप. आनी ही चीट पोत्तून उगडास कोत्ता आमकां जे लेवीशास्त्राच्या 11व्या आवेस्वरान मेवता. तुमचो देव पवित्र, ताका लागून तुमी पवित्र जावंक जाय. मागीर उगडास कोत्ता कित्याक मेला जेजू खुरसार, आमच्या पातकांतली आमकां सोडोवंक. ओहें तर पातक कांय न्हू जालेले भशेन साप सुबे कोत्तलोय, तुज्या ताळण्या आड वंडोवण्या आड झुजून आसतना पातकांत पडटलोय. इश्टानो, एक वोस बागिवनपणाचे वाटेवेली आमकां कुशीन काडटा पातक. जरी तर हांव आनी तूं न्हू जो खुरीस आमी घालून भोंवता, जो खुरीस आमी आमच्या हाताचेर खांतोयला, जो वेगवेगळे भशेन म्हज्या नदरे मुखार आहा, ताचेर जेजू म्हज्या पातका खातीर खुरसार मेलोलो म्हूण हाचेर नियाळ केलोलो. गोडे जायत, गोडे जायत पातक म्हज्या जिवितांतले पयस वेतले आहले आनी हांव आनी तूं अदीक बागिवंत जातलो आहलो. पादाक नेल सेरमांव सांगतालो तेन्ना हें पोत्तून पोत्तून उगडास कोत्तालो. बागिवंत जावपाचें आपोवणें, पातका आड झुजपाचें आपोवणें, जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सार केलेल्या येद्या व्हडल्या बलिदानाचेर नियाळ. इश्टानो, हाचे वरवीं जायत्या जाणांची काळजां तांणी उलपायली आनी तांकांय बागिवंतपणाच्या रस्त्यार हाडले. आयचें शूभ वर्तमान, दोग जाण शीस जेजूचे काबार जाले दिसले तांकां, डिजपॉयंट जाल्यात, निराशी जाल्यात. जेरुजाले जंय जेजून सांगलेले राव म्हूण थिंगा सोडून वेतात. एमावसाचे वाटेक हा आनी कांय न्हू जालेले भाशेन, कांय ना तांच्या जिवितान. अहें अहें चिंतून आमी इतलो जेजूचो पाटलाव केलोलो, आमी रावताले कितें जातलें म्हूण, आतां काबार जाले सगले. अहें चिंतून ते एमावसाचे वाटेक वेताले जेरुजाले तावन. आनी चकचकीत लोकलोकीत मोहिमेन बोल्लोलो पुनोजिवन जाल्लो जेजू तांकां दिश्टी पडटा. वय तांच्या दोळ्याचेर साव येयलेली, कोहली घोडये इल्या अनबावार्थाची, घोडये इल्या दुबावाची, घोडये इल्या भिरांतेची, चड निराशीपणाची, डिसअपॉयंटमेंटाची. आनी जेजू जेन्ना शास्त्रां तांकां समजायता तरी जेजू वळखूंक पावना. पूण जेन्ना जेजू उंडो मोडटा, जेन्ना ताणें त्या 5000 वयर लोकांची भूक मागता आसतना तेच भाशेन मोडलोलो, तेन्ना ते जेजूक वळखतात आनी जेजू तांचे मदलो नाच जातात. पूण भिरांतीन, निराशीपणान बेजार जावन काबार जालेले म्हूण सगले समजून एमावसाक गेलेले शीत रातच्या राती. तेन्ना मोटरां नासली, स्ट्रीट लायटी नासल्यो, चलोन चलोन सांज जाली, लोक भितर सोदतालो, घरान भायर सरोन आहलो. रातच्या राती पोत्तून जेरुजाल्याक येता खुशालकायेन बरोवन हे जे कितें आपल्याक अनुभव जाला ते दुसऱ्यांक कोडीत करूंक, जेजू पुनोजिवन जाला म्हूण कोडीत करूंक. शास्त्रांची समजणी आनी उंड्याची मोडणी मिसाचे भेटेन आल्ताराचेर जाता इश्टानो. आनी पाद आग्नेलान व्होडे व्होडे भोक्ती पोडी आपूण ह्या संवसारांत आसोसर पाद्री जाल्लो ते मेरेन ह्या आल्ताराचेर भागिवंत पडी भोक्ती पडी ही मिसाची भेट सोबरोबली, शास्त्रां वांटली लोकांक आनी उंडो उंड्याची मोडणी करून क्रिस्ताची कूड वांटली लोकांक. आयज ह्या मान्यवंत पाद आग्नेला पासत देवाक दिनवासता आसतना थोड्यो वस्तू आमच्या जिविताक घेवया. भाग्यवंतपणार भाग्यवंतपणाचे वाटेर घोडे जियोंक आमकां फायद्याच्यो जायत. पयलें म्हणटा तें उतर पळयात, क्रिस्तांव, क्रिस्टियन. हांव जरी तर क्रिस्त काडलो कितें उत्ता, हांव उत्ता. आनी जो मनीस क्रिस्तांव मनीस जेजू कुशीन दवरून आपलें क्रिस्तांवपण जियोंक सोदता न्हू, तो हांवपणान, प्रायड, गर्वान अदीक अदीक भरता. इंग्लीश भाशेन पळोवया, क्रिस्टियन, क्रायस्ट काड, कितें उत्ता, I A N. I A N म्हळ्यार कितें? म्हज्या क्रिस्तांवपणान I am nothing. क्रिस्ताक काडून म्हजें क्रिस्तांवपण जियोंक म्हज्यान जायना. पळयात इश्टानो, आमी जेजूक न्हू एक इश्ट कहो घेवंक जाय, जाचे लागीं हांव उलयतां म्हज्यो खुशालकायेच्यो घडयो, जाचे लागीं वांट्टा हांव म्हज्या दुखीच्यो कोतीच्यो वस्तू. आनी जेन्ना जेजूक हांव इश्ट कहो घेतलो, हो संबंद म्हजो ताचे लागीं अदीक आनी अदीक घट जातलो. आनी जरी तर जेजूक हांव ही स्वाद दिना न्हू, भाग्यवंत आगुस्तीन म्हणटालो ते भाशेन, आमची काळजां तुजे पासत केल्यात सोमया, तांकां थार ना तुज्यांत रिगल्या शिवाय. आनी जेजूक जरी तर आमी ती स्वाद दिना, वॅक्यूम जाता, वॅक्यूम जाता एक. आनी मागीर हांव बोत्तां ती सुवात. कोण दुडवांनी बोत्ता, कोण व्हडल्या मानाच्या जाग्यान बोत्ता, कोण आनी कोण मनशाक ती स्वाद दिता. ह्यो वस्तू ही मनशांक गरजेची न्हू, एकदम गरजेची, पूण देवाची सुवात तांकां मागीर देव जाले ते आमच्या जिवितांत. देवाची सुवात आमच्या जिवितान देवाक दिवया. देव पवित्र जेजूच्या पावलांनी जियोंक मान्यवंत पाद आग्नेला भाशेन प्रयत्न करुया. क्रिस्ताक कुशीन काडून आमी क्रिस्तांवपण जियोंक जायना इश्टानो. आनी जरी तर हांव म्हजें क्रिस्तांवपण जियेना, भाग्यवंत जातलो कहो? देवान म्हाका उलो मारला तो जियेतलो कहो? दुसरे सुवातेर पळयात, हुस्क्यान बोल्लेली मनशां जावया, हुस्क्यान. आनी किरीत भाशेन जे कोण आपल्या आत्म्यांच्या निसणटणांक पावता, ह्या मनशांच्या हुस्क्यान बोल्लेले जावया. कित्याक पळयात, एक दीस न्हू एक अस्तोरी म्हाका म्हणटाली, जायते त्रास, जायते त्रास, आडकोळी, दुयेंस आपल्या जिवितांत ती भोगताली. ती एक दीस म्हाका म्हणटाली, फादर, हे म्हजे सगले कश्ट, हे म्हजे त्रास, हे म्हजे दुयेंस हांव भेटयता. जे कोण मनीस देवाक सोडून गेल्यात, पातकान भरमेवन भरमेवन जियेतात, तांचे तांची पोत्तोणी जाल्या पुरो म्हूण, ते कोवेडतेर जाल्या पुरो म्हूण. ओय गरज हा इश्टानो, आमी पुर्गोतोरीन आहलेल्या आत्म्या पासत मागता, व्हेरी गूड, पूण ह्या संवसारांत जायतीं मनशां आहा तांचे पासत मागुया, त्याग करुया. तुका जरी तर ती रेस्पेद दिता, सांग तांकां देवाची खबर केन्नाय, उलय तांचे लागीं भाग्यवंताचें जिवीत केन्नाय, जा तांच्या जिवितान पाद आग्नेल जालो ते भाशेन जायत्या पातक पातकां जियेतल्या मनशांक देख आनी आड तांकां जेजू सोरशी. हुस्क्यान बोल्लेनी तुमी म्हूण हांव जाणाच, कित्याक कुडीच्या फायद्याच्यो जायत्यो वस्तू तुमी दुसऱ्यांक कोत्तात, पूण ही भाशेन जायात आत्म्याच्या निसणटणांक जो पावता ताच्या आदाराक आमी पावोंक जाय इश्टानो. नाजाल्यार देव म्हाका म्हणटालो, तो तुजे सायडीक आहलो, ताचे तो ओपय इफेर्नान लासता, तुवें ताचे पासत कितें केलें? तुका चान्स आहलो, तुका तो आयकतालो, तुका तो रेस्पेद दितालो, तुवें ताका सांगूंक नाका आहली देवाची खबर? आमकां न्हू जायत्या जाणांनी कॉम्प्लिमेंट दिले आसतले, वाकाडले आसतले, म्हणलां आसतलें आमकां, आवय येत्या म्हज्या भावान म्हाका फातोड्डा स्टेडियमाचेर गेमी केलो, येते म्हजे भयणीन म्हाका पळय बाजारान येलो, आनी कोणें म्हाका धिरयां केलो, आनी कोणें म्हाका आनी खूंय येलो, कोणें तरी म्हाका म्हणलां काय ह्या म्हज्या भावान, हे म्हजे भयणीन देवा सरशी म्हाका व्हेलो म्हूण. हांव पातकान बुडोन काबार जातालो, पूण ह्या म्हज्या बाबान, हे म्हजे भयणीन म्हाका हात दिवन देवा सरशी येलो, कोणें तरी म्हाका म्हटला काय, ओ कॉम्प्लिमेंट दिला काय म्हाका? शेवटाक इश्टानो दोन म्हणण्यो आयच्या ह्या विशया बद्दल सांगून सोंपयता. पयलें म्हणटा तें एका एनॉनिमस नांव ना त्या एका मनशान बरयलेलीं उतरां, जी हांव सदांच पयले नोव्हेंबराचेर सांतां भक्तांच्या दिसा सेरमांव सांगता आसतना म्हणटा. कोण जावन हा एक भाग्यवंत मनीस? ओय दुबाव विरेत पाद आग्नेल जावन हा भाग्यवंत एक भाग्यवंत मनीस, पूण हो मनीस बरयता ह्या आपल्या उतरांनी, a saint is a sinner who never stops trying. भाग्यवंत मनीस जावन हा तो जो आपल्या जिवितान पडलोय जाल्यार उठून जेजूचेर नदर मारून आपलें क्रिस्तांवपण जियोंक प्रयत्न करता. A saint is a sinner who never stops trying. आनी दुसरी आमच्या भाग्यवंत आगुस्तिनाची उतरां आयकात, गांठीक बांदून दवरात. म्हजें आनी तुजें क्रिस्तांवपण जियोवन घडये आमकां फायद्याची जायत, पवित्र जावंक, भाग्यवंत जावंक आमकां फायद्याची जायत. Every saint has got a past. Every sinner has got a future. दर एका भाग्यवंत मनशाक ताचें आदलें जिवीत आहा आनी दर एका पातकी मनशाक ताचो भाग्यवंतपणाचो फुडार फुडें आहा. सत मानता काय ह्या उतराचेर हांव? पाद आग्नेलान सत मानलें, ताका मान दिवंक हांव हांगा, हांव आनी तूं हांगा आयिल्ली आहा. पाद आग्नेल जेजूचेर पातयेतलो मनीस आनी हो जेजू आतां उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. तशें लागीं आमी मागुया, सैबा मान्यवंत पाद आग्नेलाची देख घेवन तुज्या पावलांनी चलून सांगातान एकामेकाचें आमी भाग्यवंतपण जोडूंक तूं आमकां शिकय आनी आदार दी. उबी रावया. सत मानता देवाक, सत पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितमीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी समावलो, अंकुवार मरे थंय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्साक जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सत पदवेदार देवपाच्या उजव्याक बसलो, थंय जिव्या आनी मेलेल्यांची मुन्सवी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकेचें मोगसणी, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या पापसायबा बिस्पा यादनिकां आनी सोर पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. आपले पोरजेक तांणी सोर्गीचें राज मेळून घेतली क्रिस्ती तत्वां शिकोवंक आनी भागिवंतपणाची वाट दवरूंक उत्तेजन दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या देसाच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचे शिकवणे पोरमोणे सोतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोणीक कारभार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज सुदारूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या कुटुंबांत आनी समुदायेंत पिडेक लागून वो कसलेय गरजेक सांपडून कश्टतल्या आमच्या भावा भयणां पासत मागुया. तांच्या गरजे आकांताच्या वेळार देवाचो सांगात ती अणभवून आपल्या कश्टांक काळजीदारपणान फुडो करूंक तांकां देवाची कृपा आनी पेकोवणी मागुया. आमचे गोंयचे पवित्र सभेच्या भावार्थाचो आनी मागण्याचो फोल कसो मान्यवंत आग्नेलाक पवित्र सभेन बेगीनूच भागिवंत म्हूण परगटूंक आमी मागतना ताची प्रेरणा घेवन आमची पवित्र सभा भागिवंतपणान वाडोवंक देवाचो आदार मागुया. मान्यवंत आग्नेलाची मोजोत मागतल्या ताच्या भक्तांक तेच परी हो 10 दिसांचो समारोप घडोवन हाडूंक बारी वावुरतल्या सगल्या वॉलंटियर्स, पुलीस आनी हेर सरकारी ऑफिशल्स आनी तशेंच पिलार संस्थेच्या बऱ्या देखणारांक आनी तांच्या कुटुंबांक देवान उपोट बेसांवांनी बरोवं म्हूण आमी मागुया. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मोनान आनी खालत्या खालसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. Rupe bangga Madina, ako sonsar tu sosaiba, Kasal tu kasai, kushi wopunita tuka, Amchi karsa ubata, तुझ्या मोगाक आवडेता, आमची काळजां उबारता, तुझ्या मोगाक आवडेता, आमची काळजां उबारता, तुझ्या मोगाक आवडेता, आमची काळजां उबारता, तुझ्या मोगाक आवडेता. म्हज्या बाबा भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, व्हडा मोगान आमकां मोरणांतली आनी सर वायटांतली निवारूंक तुज्या पुताक तुवें आमकां दिलोय. सर विघ्नांतली तुवें आमकां निवारली देखून तुका दिनवासूंक हें बलिदान आमी तुका भेटयता आनी तें तूं खोनवालायेन मानून घे म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची खालसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा ठांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय वशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सत पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काली आनी सर्व ठांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या जेरुजाल्याक पावलोल्या आमच्या भावा भयणीचो सासनांक गाजता वाखाणणेचो ताळो पळोवन प्रताप आपल्या व्हडत्या वांगड्याचो प्रिथवेर फुलता संतोस पवित्र सभेचो. आमी तुजी असोक वाटसूर भुरगीं बावडताच्या उजवाडान चलोवन वेता ती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावूंक शेकी फुडें सरतांव धांवी धांवी आनी सोमेस तुज्या दुतां भोगता सांगाती आतांच तावन निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. बापा खरो सुपवीत तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सुसूक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत, पातकांचें बोगसोनी मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गोट पोर गोठुया तुझ्या कुसावानी पुनर्जीवन पोडा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडपणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या मासमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बाबाक, फिलीप नेरी आमच्या गवली बाबाक आनी सगल्या याज्ञीक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इत्सागोतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजें पोरसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेसांची केरीत भशेन हांगा जमा जाल्ल्यांची तुमची तुमच्या इतेसावांची आनी मागण्यांची आपल्या पासत माग म्हटलेल्यांची पिडेंत आशिल्ल्या सगल्या आमच्या भावा भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागयोवन सुसे बागयोवन धर्मदुता आनी सोर काणी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणा. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास समकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां टल्लेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकतांतली वाटय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सभाळ, जो जियेताय आनी राजबोध चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुबागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesuyo, Moga Jesuyo, Bauma boining pitukyo. Moga Jesuyo, Moga Jesuyo, Bauma boining pitukyo. Karsanam charahukyo, Jivitam chibodlukyo. Moga Jesuyo, Moga Jesuyo, Bauma boining pitukyo. Gotay तुझी दी तुदी उजवण आमकां हाड तुजी. तुजी दी तुदी उजवण आमकां हाड तुजी संतोष तुजो आमकां दी फावो तितली भलायकी मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो आरसान आमच्या रावूंक रावूंक यो जिवीत आमचें बदलूंक यो मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो. मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो यो मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो आमसान आमच्या रावूंक रावूंक यो जिवीत आमचें बदलूंक यो मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो मोना तिराय बाबा उशुकोताय विस्वासा काळजां पेटोया जेवणा देवा पेनाच्या मोगान मोना तिराय बाबा उशुकोताय विस्वासा काळजां पेटोया जेवणा देवा पेनाच्या मोगान मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो काळजान आमच्या रावूंक रावूंक यो जिवीत आमचें बदलूंक यो मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो. मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक पेटूंक यो मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक पेटूंक यो आरसान आमच्या रावूंक रावूंक यो जिवीत आमचें बदलूंक यो मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो सगळ्यांक आमकां काळजी कर तुजी सारकी निर्मोळ कर सगळ्यां कडेन मोगाळ कर तुजो जेजू उपकार कर सगळ्यांक आमकां काळजी कर तुजी सारकी निर्मोळ कर सगळ्यां कडेन मोगाळ कर तुजो जेजू उपकार कर मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो काळजान आमच्या रावूंक यो जिवीत आमचें बदलूंक यो मोगाचे जुयो मोगाचे जुयो बाबा भयणीक पेटूंक यो. एक गोळीभर आमचे दोळे बंद करुया. आमच्या काळजान आमचो सोमी जेजू आयलेलो आसा. क्रिस्ती जिवीत जिवंक पाद्र आग्नेला भशेन आमकां गोठाय मागुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या जिविताच्या उंड्या वरवीं तुज्या भुरग्यांक तूं पातकांतली निवारताय आनी परत बळ दिवन घट करताय. ताचे वरवीं आमचोय सासणांच्या सुखाचो भरवसो निरंतरी वाडय म्हूण आमी मागता, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसुया. मोगाळ इश्टांनो, पाद्र आग्नेलाच्या 90 आनी 100व्या पुण्यतिथीच्या दिसाक तुमकां आमी सगल्यांक परबी दिता आनी पाद्र आग्नेलाच्या मजतीन देवान तुमकां जायत्या आशिर्वादान बरोवं म्हणून आमची कालती मागणी. आयज मिसाची भेट भेटयला फादर एडसन फेर्नांडीस, नागवाचो पादविगार. तशेंच दुसऱ्या आसलेल्या याज्ञीक भावांक आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान तुमचेर तुमच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमची कालती मागणी. कांय कळोवण्यो इश्टानो, मानिवंत आग्नेलाच्या मजतीन जायत्या जाणांक मागलोले उपकार आनी देणी फावो जातात. ती वायस पोस्टलेशन ऑफिसान येवन कळूंक जाय. जायत्या सैमा वरती अजापां जातात. ताचे वैजकी मेडिकल पुरावे घेवन आयल्यार चड बरें. एक्सरे आनी हेर टेस्ट करतात, तांचो रिपोर्ट पिडा आसली तेन्नाचे आनी पिडा बरी जाल्या उपरांत हे रिपोर्ट घेवन वायस पोस्टलेशन ऑफिसांत येवची. मोगाळ इश्टानो, तुमी जायतीं जाणांनी उदार मनान आनी काळजान आमकां आदार दिला, जावं माटवाचो खर्च, जावं फुलांचो, जावं मिसावांक, जावं आमच्या सेमिनारी शिंकतेल्यांक, तुमकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी मानवंत आग्नेला वरवीं देवान तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आशिर्वाद घालो म्हूण आमची कालती मागणी. ह्या मिसांतूय आमचे बरे देखणार जायते आसात. आखेच वर्साक तुमी आमकां आदार दीत आसात. देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावर धंद्याचेर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमची मागणी. मोगाळ इश्टानो, पाद्र आग्नेलाचे मजतीन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवला. ह्या पवित्र जाग्यार येवन जायतीं जाणां खेरीत भाशेन भलायकीची भीक मागतात आनी पाद्र आग्नेलाच्या मजतीन देवाचो आशिर्वाद अणभवतात. आयज डॉमनीक रॉड्रिगीस होनावरतान अशें सांगूंक लायता. ऑगस्टाचे 21वेर हांव दोतोराक मेळूंक गेलो, कित्याक म्हजे पांय आनी फाटीचो खोंडो म्हाका खूब दुखतालो. जेन्ना हांव दोतोराक मेवलो तेन्ना ताणें सांगलें MRI करची पडटली म्हूण. हांवें दोतोराचे सांगणे प्रमाणे ही MRI केल्या उपरांत गोमन आयलें म्हज्या कमराचे मुणे जरल्यात म्हूण. आनी ताणें सांगलें असल्या परिस्थितींत 10 लोकां मदीं फकत 3 बरे जावची शक्यताय आसा म्हूण. दोतोरान सांगलें म्हाका ऑपरेशन करचें पडटलें म्हूण. हें आयकून हांव निराशी जालो, कित्याक म्हाका ऑपरेशन करूंक नाका आसलें. ह्या आकांताचे वेळार हांवें मानेवंत आग्नेलाक फुडें घालून मागलें म्हाका ऑपरेशन करिनासतना बरो कर म्हूण. मानेवंत आग्नेलान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका पूर्ण पेकोवणी मेवली. हांवें हो उपकार परगट करता म्हूण सांगलोलें. तेच बरोबर म्हाका होनावर सावन काल गोंयांत येवंक पिलार निमाण्या नोवेनाचे मिसाचे बलिदानांत वांटो घेवंक एक संदी मेवली. मागता बेगीनूच मानेवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो करूंक. हय मोगाळ इश्टानो, बावार्थान केलेलें मागणें आयज तोच मानेवंत आग्नेल आमकां सगल्यांक आपल्या आशिर्वादान देवाचे कुरपेन भरूंक सोदता. डॉमनीक आमच्या भावान होनावरचो देवाचो आशिर्वाद अणभवलो जाल्यार आयज आमी देवाचो आशिर्वाद अणभवूंक प्रयत्न करुया आनी हें घडटलें जाल्यार आमचो भावार्थ जागोवया. हे वेळार आमची इंतेसांवां, आमचे प्रश्न, आमची दुयेंसां आमकां घडये जायत्या जाणांनी सांगलेलें आसा, तांचे पासत मागात म्हणून आमच्या जाणट्यांचो उगडास करून आमी सगलीं उबी रावन हे नोवेनांत भाग घेवया. उपकार मेळोवंक मागणें. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी अळखतांव आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलोल्या सेवका उदेशी ओरचोरया लिगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मानयेवंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानयेवंत आग्नेलाच्या बागेवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशेंच आतां मानयेवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज बाबार्थान उबार. एक खुणा कोशी फावो कर म्हूण विनयता. मानयेवंत आग्नेलाक बागेवंताचो मान मेळूंक मागणें आमी सगलीं बाराबोर म्हणुया. अगणीत काकुतीच्या देवा, सोडपोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मानयेवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगड पोरगोटणी उदेशी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नावी. आमेन. मागता आठाच्या मिसाक आयलेल्या लोकां तांय मातशें तुमी भायल्यानूच रावची. पयलो हो लोक भायर सरून दी, उपरांत तुमी फुडें येवन फुडली बसका घेवची म्हणून आमी तुमचे लागीं मागता. प्रार्थुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सायबा व्हड काकूत तुजी आनी उगडीत पदवी. आठाच्या मिसाक आयलोल्या लोकां लागीं मागता भायल्यानूच रावची. आठाच्या मिसाक आयलोल्या लोकां लागीं मागता भायल्यानूच रावची. आनी